सगळ्यांना तुमका नमस्कार। आयज हांव वारकंड पंचायतीन आसा आनी आयज आमच्या पंचायतीचे आयज इलेक्शन आसलें। सर आयज आमच्या अनअपोज गौरी जोशलकर ते आयज सरपंच जाल्ले आसा आनी हांव सगळ्यांक पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन करता जे आयज एकजुटीन तुमी रावपाची खूब गरज आसा। कित्याक जे आयज तुमी सदांच म्हणटा की वारकंड गांव हो सगळ्यांचो एक गांववाले सगळे एके कडेन आसा, ताका लागून तुमी अशेंच सगळे जाण मेंबरूय एके कडेन रावपाची खूब गरज आसा। आनी जे आयज सरपंचान सांगलेलें आसा हे डिवेलप ह्या गांवांत खुबशे केल्ले आसा, हेजे फुडें कितें उरलां पळय ते सगळे डिवेलप हांव करून घेतलो। तशेंच तुमी रावन जे कोणाक गरज आसा ती गरज तुमी फेडपाची खूब गरज आसा। पयलीं जाता इतले फास्ट जे कोणाक गरज आसा ते डिवेलप करपाची आमी खूब गरज आसा। जे आयज खुबशी डिवेलप आमी लोकांक कितें जाय पळय ते डिवेलप करता, ताका लागून अशेंच तुमी सगळे जाण वांगडा रावन काम करचें। म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो। इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां सोडटा। सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। आयज आमचे पंचायतीचे सरपंचाचे इलेक्शन जाले आनी आमचे जे पंचायत मेंबर आहा ते सगळ्यांनी म्हाका साथ दिवन अनअपोज निवडून हाडल्या बद्दल हांव तांकां सगळ्यांक आभार मानता। तशेंच आमचे आमदार सरान ते प्रयत्न करून म्हाका सरपंच परत केले त्या बद्दल हांव आमदाराचे धन्यवाद म्हणटा। सगळीं आमी अशीच एक रावन आमचे पंचायती जी कामां उरली आहे ती डेव्हलप करया आनी सदांच आमच्या आमदाराचो आमकां हातभार आसता। चडशी आमची डेव्हलपमेंटची कामां ही आमदाराच्या सहकार्यान जाल्ली आनी हेच्या फुडें जातली, कित्याक जे आमचे पेडण्याचे आमदार आहात सदांच एक विकासाची धार घेवन फुडें सरतात आनी अशें तांकां विकास पुरूश सुद्दां म्हटल्यार खंय फाटी पडचे ना। कित्याक ह्या 5 वर्सांत इतली कामां जाल्ली तर म्हाका दिसता फाटल्या 20-25 वर्सांत सुद्दां जावंक ना की ह्या 5 वर्सांत डेव्हलपमेंटाची खुबशी कामां जाल्ली आहात। तशी कामां एम्प्लॉयमेंट सुद्दां ऑपॉर्च्युनिटी लोकांक चडशे मेळ्ळ्यात। अशेंच तेंचो आमकां सगळ्यांक पाठिंबा आसतलो आनी आमी बी तांकां अशीच साथ दितले। इतलें हांव सांगता आनी म्हाजे 2 उतरां सोंपयता। धन्यवाद।